प्रोजेक्ट दाखयतले ल्हानशे आमचे कडेन जर एक 100 स्क्वेअर मीटर जमीन आसा तातूंत भितर कोण घालपाचें तातूंत भितर कापूस घालपाचें तातूंत भितर उदक घालपाचें तातूंत भितर आमची म्हणजे आमच्या नुस्त्याची पिलं घालपाची आनी ती मागीर ह्याच कोणान भितर 1000-2000 पिलं करपाची आनी सादारण 400-500 रुपयांनी किलो ते विकपाचे आनी आपल्या स्वताक जाय जाल्यार नुस्तें करपाचें घरांतले तांकां खावडी सरकार तुका सगळें मुफ्त दितलें सरकार तुका सबसिडीचेर दितलें हें सगळें करपा खातीर कोणाक कितें करपाक जाय जाल्यार हो एक प्रोजेक्ट करपाक जाय हांवें ताका सांगलां म्हजे कॅफे घरा कडेनूय म्हाका एक प्रात्यक्षीक म्हणून करपाक जाय जाणे करून लोकांक पळोवन येवपाक शकता की अशे तरेन हें जावपाक शकता आयजय म्हज्या घरा कडेन तुमी म्हणटले की सांगपाच्यो गोश्टी न्ही 5 गायो आसात आनी म्हज्यो गायो आसा त्यो ल्हान गायो आयल्या हांवें आनी त्यो गाय घरांत भितर किचनान बसून येतात आमी गेले पोळे खातात चपात्यो खातात आमच्या म्हणजे शेजाराक खंय बेडरुमांनी येतात अश्यो सुंदर गायो कारण आमकां गोमाताय प्रिय आसा आनी आमकां हें गोदन सांबाळपाक जाय सिंबॉलीक इतकेंच की सुभाष फळदेसाय जर आयज सकाळ फुडें आयज जर अल्ग गेले जर जाय तुका पळयतलें की 2 वरां तें शेण काडून तांकां गायांक दिवन तो गोठो दिवन ते घरा कडेन मागीर परत येता कोणी केले व्हडले बंगले जावं कितलेय श्रीमंत जावं पण आमी आमच्या जमनीर पांय दवरून हें करपाक जाय जाणे करून बाकीचे जे शेतकरी वर्ग आसा तांकांय दिसपाक जाय की हो धंदो किंवा म्हज्या आंगाक शेळ लागता घाण येता हें न्ही आमी स्वता काम करतात म्हणूनच बरें दिसता की हांव शेतकी खात्याचें खूब खूब अभिनंदन करता कारण हो जो प्रोजेक्ट आयज आमी राबयतात प्री खरीफ कॅम्पेन 2026 हे सांग्यावेल्यान कमेंट जाल्लें आसा काल न्ही पयर हो प्रोग्राम जालो कावरे जिल्हा पंचायतीन आख्या गोंयांत भितर पयलो प्रोग्राम जालो तो कावरे जिल्हा पंचायतीन दुसरो जाता तो मलकर्णे पंचायतीन भितर म्हणूनच शेतकी खात्याचें लक्ष आसा ते आमच्या केपें सांगे ह्या भागांतल्या वाठारांतल्या शेतकऱ्यांकडेन विशेष लक्ष दिवपाक खातीर म्हणूनच आयज डायरेक्टर सचिव फळदेसाय आसतलो की शिवराम आसतलो हे आयज हांगा प्रामुख्यान येतात शिवराम नायक गांवकर आसतलो हो हे सगळे प्रामुख्यान कित्याक लागून येतात की हांगा कश्टकरी समाज आसा आनी ह्या समाजाक जर मार्गदर्शन केलें जर ताका फायनान्शियल मदत केली जर जाय बऱ्या प्रमाणात शेती वेवसाय वयर सरपाक शकता आमी शेती वेवसाय म्हणटा तेन्ना खूब मोठे मळे आसपाक जाय अशें कांय ना म्हजे घरा कडेन जर शेजाराक पोरसांतच भाजी घालपाक मेळटा जर जाय की बायलेची बियाणां म्हजे पोरसांतच जर तवशीं घालपाक मेळटा जाल्यारय जाता गेल्या त्या वर्साक म्हज्या घरा कडेन म्हाका दिसता की अलकान तवशाच्या साखाचे साख आमी विकल्या मिता आमची मदत करता आमी विकपाक वतात ते व्हरता रोजां तुवें पळयलें आसतलें रोजांचे हाजेर रोजां कितलींशीं साखांनी रोजां आमी पिकयली तीय विकली आमी घरा कडेन आयज तवशीं कितलींशींच काडली म्हणजे अशे कितलेशेच उपक्रम मिरच्यो आमच्यो मिरच्यो पयले जर जाय साखांनी ज्यो लांब मिरच्यो आसात त्यो मिरच्यो आमी साखांनी पिकयली हांव करना ते करता म्हाका टायमूच ना पूण ते घरा कडेन ती आवड म्हणून करतात जर आमच्या घरा कडेन वचून ते करता जर जाय आमच्या श्रमांतल्यान लेबर घालनासतना आमी स्वता कश्ट करता जर जाय जाल्यार सगळ्यांक तें शक्य आसा म्हणूनच चड वेळ घेना म्हाका आनी एक